Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Gone Family Files. सो आयज आसा मंडे आणि आम्ही आता वयता भोंवपा यांच्यानी हांव दोगां भोंवपा म्हटल्यार बागायदारा वयता आनी एक काम आसा म्हाका कोणे तरी म्हाका कितें तरी दिता सांगला सो तें हाडपा वयता हांव आनी सद्या जाल्यार टायम 11:15 बसली आमी रील शूट करताले हांव एक सो रील पळया म्हाज्या इंस्टाग्रामार आनी म्हाका इंस्टाग्रामार फॉलो करपा विसरो नाकात आनी चला तरी या आतां क्रीमी बिस्कीट जायी आयज बागायदारान शॉपिंग तूं करतलो हांव करचें ना करतो मरे सो गायज फायनली गाडयेची बॅटरी जी आसा चेंज केल्ली आसा हांवें आनी म्हाका आतां किक स्टार्ट मारपाची गरज ना सो कितली गरमी जाता आयज घाम येयलो म्हाका सामको सो बागायदारानूय मातशें काम आसा म्हाका सामान घेवपाचें आसा सो तो येंश म्हणटालो तो आपल्याक क्रिमीची बिस्कीट जाय खंय आतां 11:15 जाली गर्दी बी ना जाल्यार पुरो म्हणटा हांव बागायदारान सो तें काम आनी आसा म्हाका आनी एक काम आसा सो तें करतलें आनी आमी येतली रोकडीच घरा ह्या वताक आनी कोण भोंवतलो बाजारान सो डेस्टिनेशन अरायव आतां पयलीं वयता पार्लरान म्हाज्या मावशेली चेडवा फुड्यान येता दिस सायड So guys, I got these perfumes. आम्ही वयता हो पया हेका सुकू जावं नाका किती दिश्टी पडले जिम जॅम घे धर दोन तरांचे त्यो पळय ह्यो आनी आनी हांगाय आसा एक वेगळी तूं मारनाका बिस्कीट हें जातली मारपी घे धर तुका चल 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 आनी काय ना येते तर तिथून घाल मरे सो गाइस पावली आम्ही घरा सामान घेऊन चावी काढ तुका आनी लॉक काढपाक कळना काढ खोलो चलो रगत येईल तुका गरम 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 लगन चल प्याला हाड चल लस्सी पिवया प्याला हाड लस्सी पिवया काकीन दिली ती प्याला हाड रे चल सो तितली गर्दी नाशिल्ली आयज बागायदारान फट्ट करून गेली आनी फट्ट करून येयली 12 जाली सारकी 11:15 गेल्ली दिसता आमी सो म्हाका लाडू खावपाची क्रेविंग जाली सामकी पयल्यानी लाडवांक सो हांवें लाडवाचें एक पॅकेट हाडलें कितें हाडलां हें ही हांवें काकीन दिल्या शेजारी आमची शेजारीन दिल्या ही लस्सी हें सगळें सामान सो गायज मिस्टरान न्हू पयर केल्ली चिली केल्ली तिसऱ्यांची सो रेसिपी चेकआउट करा आनी सांगा म्हाका तुमकां आवडली जाल्यार
आणि आयचो ब्लॉग जर आवडला जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्राईब करपाक विसरूं नाका. मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. बाय बाय.